बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे राणी उल्हास पाव. हालेलुया. कित्याक जका तू अवंग फाव जाल्ले. हालेलुया. हालेलुया तो आपणे संगले बरी जीवन जला. हालेलुया आमा पसो देवा लागी माग. हालेलुया संतोष आणि उल्हास पाव अवकार मरिये. हालेलुया कित्याक सोमी खरंच जीवन जला. हालेलुया माग्या ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संत सांग तुवें दया केले. ताचे माई अवकार मरिये मरिफात ससनाचे जिनियस संतोष अवकारला बसकर नामे मागता. त्यास ख्रिस्त आमच्या सुमिया मरिफात आमेन. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. जसे आधी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. जसे आधी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. जसे आधी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या पडव्या मुझे राखले तीनशे दयेन मका दिलाय. देता बेन मुझे मोत उजवाडाय मका राग संभाळ आणि सलई आमेन. शासना सविष्य दी तंका येसुम्या निरंतर प्रकाश संजय पंपदी समाधान आमचे बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जा. तुझे राजम खये. तुझी खुशी जशी स्वर्गात जाता तशीच या संसारात जा. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझ्या सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवती मरिये देवाचे नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझ्या सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवती मरिये देवाचे महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. इकडे बोर आम्ही सगळे आमच्या माईकान म्यूट कर त्या सुम्याक आम्ही स्तुती करूया आमच्या माईकान म्यूट कर. हालेलुया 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 घट्ट तळ्यासाठी करूया घट्ट तळ्यासाठी करूया याकडे पवित्र या मनाच्या मागण्या वळणे त्यास हरियाची पवित्र देवाने त्यास त्याकडे देवाने त्याचा अनुभवांसाठी करूया शियाराला बरशे बरोबर बरती बरशिरा बरोबर ती बरशिरा बरती ती बरती बरशिरा बरती ती बरती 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 शियाराला बरोबर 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 हालेलुया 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 Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, shara bara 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 di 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 bara. Hallelujah, di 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 di. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah,
Mapa, Arga, Hallelujah. Tuka, Jesu, Arga, Tuka, Thank you, Pavitra, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, Glory, Hallelujah. glory, glory. Psalm Power in the 77, power, 1. power. Deva Holy ha Ghost, ulo Holy Ghost, marta, power, Holy ham Ghost, power. deva ulo Holy marta. Trinity, I worship you, Holy Aikata. Trinity, Holy Deva Trinity, ha Holy ulo Trinity. marta, Holy ham Trinity, Holy deva Trinity, ulo marta. Holy Trinity, Ani Holy toma Trinity, your power kaikata. upon us, your Muja power, your power akanta upon us. cha disa Your power upon us, miak help us, hausutta. help us, Ratchavara redeem Vishu us Kenasta. to the Mujhe release of the hatu barun prosperity. muzotma Hallelujah, muzolin hallelujah, karkata. hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, hallelujah. Jesus, help us, help us. What is our Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Father, for my family. 7:14 स्तोत्राची महिमा आराधना अजापान तुझी करतलो हो. देव तू आता देवच लास्ट महिमा टाइम तुझी देवच पदवी महिमा वेंदा तुझी काही तुझी अजापान तुझी करतलो देव आज तू आपण गेटची वस्तू अजापान म्हणजे करतलो वही हजर जेजू तू जाऊन कापूर से अजापान anointing करतलो देव हॅलेलुया देवा तू तुझ्या पाठीवर अजापान करतलो बसावं देव तुझं देवाच विशिष्ट तुझे तुझं मग उदरच म्हणता विशिष्ट सगळं अजापान बायको तुझ्या तुझं अजापाची त्यावेळेला बसलेले प्रत्यावरण सगळे येता पुत्र आमच्या तुझ्या भविष्य भुरग्यांच्या पूर्वीचे जीवितात जीवित असतात कितली जीवित वर्ती डबल कृत्या डबल तुवें केलाय देव ते तर सगळे किती आता वर्णिता पृथ्वी कित्याक आहे अजापान जीवित असतात करतलो देव ते तू मोडून तोडून अजापान ते करतलो देव तू नवे लावून अजापान करतलो देव तू नवे जाऊनच आहे नवे अजापान नवे रोप करतलो तू आमच्या जाऊनच आहे आजूबाजूला सम्यान आज जेजू आज सम्यान नदी जेजू येतात आज रोज आमच्या त्यांचे जीवितात रिस्क अजापान करतलो जेवणाचे देव तू जाऊनच आहे सम्यान जेजू मुक्त करतलो देव तू जाऊनच आहे सम्यान जेजू आमच्या जीवितात आमका वाढ करतलो देव तू जाऊनच आहे सम्यान जेजू आमच्या पिढा गोड करतलो देव तू जाऊनच आहे सम्यान जेजू आमका केजुता सुटका डिवाइन दितलो देव तू जाऊनच आहे डॉक्टर सम्यान जेजू आमच्या कामाचेर आशीर्वाद घालतलो देव तू जाऊनच आहे सम्यान जेजू आमच्या फायनान्शियल सिच्युएशनाचे आशीर्वाद घालतलो देव तू जाऊनच आहे सम्यान जेजू भुरग्यांचेर आशीर्वाद घालतलो देव तू जाऊनच आहे सम्यान जेजू भुरग्यांच्या एक्झामाचेर आशीर्वाद घालतलो देव तू जाऊनच आहे सम्यान जेजू आमच्या इंटरव्ह्यूचेर आशीर्वाद घालतलो देव तू जाऊनच आहे सम्यान जेजू हालेलुया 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 रिया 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 हालेलुया रिया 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Psalm 50:15. आकांताच्या दिसा मका उलामार त्यांना हांव तुका निवांतलो आणि तू मका मान दितलोय आकांताच्या दिसा मका उलो मार देवाचे उत्तर म्हणता आज तू आकांतातच आहे आज तू बेसरायतच आहे आज तू खावजेनेनच आहे आज तुका तुझी पिडा ससूंक जायना तुझ्या कोडीची दुःख ससूंक जायना आज तुझी पिडा तुका पिडा पेट कठीण कष्ट दिते असा आज तुका पाठीचे दुःख कठीण गवते असा आज तुका तकली जड सल्ल्यापर्यंत असा आज तुका बेजारा येईन तू उठलाय आज देवाचे उत्तर म्हणता Psalm 50 verses 15 Psalm 50:15 आकांताच्या दिसा मका उलो मार तेन्ना हांव तुका निवाळतलो आणि तू म्हाका मान दितलोय आकांताच्या दिसा मका उलो मार म्हणता आकांताच्या दिसा हांवेन ताका आका नाही व्हडल्या इन्फ्लुएन्स असलेल्या व्यक्तीक नाही देवाचे उत्तर म्हणता तू आकांतात असताना मका उलो मार मका उलो मार रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकात 20व्या अध्यायात जेन्ना जेहोशाफाट रायाच्या सैना विरोध एक व्हडले फौज आयले तेन्ना जेहोशाफाट रायान म्हळे हांव देवाची सलाह घेता हांव ताका उलो मारता हांव ताका उलो मारता आणि तो म्हाका निवारता तो म्हाका निवारता ह्या आकांतांतलो देव म्हाका निवारता या झुजांत तो म्हाका जय दिता कित्याक एक्झोडस 14:14 तो आमचे पासून झुजता 2 Chronicles 20:17 हांवें झुजची गरज ना तो म्हजे पासून झुजता तो म्हजे पक्ष घेवन झुजता देव म्हजे पक्ष घेवन झुजता देव म्हजे पक्ष घेवन आज म्हजे विरोध आयिल्ल्या हर एका केसी विरोध तो झुजता आज तो देव म्हजो पक्ष घेवन म्हजे विरोध आयिल्ल्या हर एका पिढे विरोध
तो जुसता. आज तो देव मुजो पक्ष घेऊन मुझे विरोध असल्या त्या फायनान्शियल प्रॉब्लेमाचेर जुसता. तो देव मुजो पक्ष घेऊन म्हज्या कामाच्या समस्या विरोध तो जुसता. आमचे दोळे आमी दंप्या, दोनी हात आमचे काळजाचे दवरया. आज हांव खंयच्या परिस्थितीत आसा, आज ती परिस्थिती तुझ्या सोम्याक समर्पण दी. तू खंयच्या परिस्थितीत आसा, आज देवाचे उतर म्हणटा. तू खंयच्याय आकांतांत आस, आज ताका उलो मारल्यार तो तुका निवारता. तो तुका निवारता. तो तुका निवारता. तो तुका निवारता. वय तो म्हाका आणि तुका निवारता. सांग्या सोम्या हांव खंय म्हणून वचूं सोम्या. सांग पेद्रोन म्हळें, सिमांव पेद्रोन म्हळें, आमी खंय म्हणून वयचे सोम्या, खंय म्हणून वयचे. तुजे तावन वळटात जिविताचे उतर, जिविताचे उतर, जीव आसले उतर, जीव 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 जीवान भरले उतर. Psalm 107:20 ते उतर धाडून तू भलायकी दिताय. ते उतर धाडून तू भलायकी दिताय. सोम्या आमी खंय मुशेल वयचे, खंय म्हणून वयचे. सोम्या आकांतांत हांव कोणा लागीं धांवचें, कोणा लागीं धांवचें सोम्या. आज हांव तुजे लागीं येता. आकांतांत हांव तुका उलो मारता, कित्याक तुझे उतर सांगता सोम्या. तुझे उतर सांगता. Psalm 91:15 तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा आनी ताका निवारता. आकांतांत तू म्हजे लागीं आसाय सोम्या. आकांतांत आसल्या म्हाका तू निवारताय. आकांतांत आसल्या म्हाका तू सुटका दिताय. म्हाका तू सुटका दिताय. सोम्या जेसू, आज म्हज्या जिवितांत असल्या हर एक आकांत तुझ्या पांया तळा दवरता सोम्या. तुझ्या पांया तळा दवरता सोम्या. या आकांतांत हांव सुटका दी. या हर एका अस्खतकायेतान सुटका दी. सुटका दी. सुटका दी. अर्गां तुका सोम्या जेसू. अर्गां तुका सोम्या जेसू. होगळा तुका जेसू. महिमा तुका जेसू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. रिया शिया रला बरा शिरा बरा बरा दिबरा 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 दिबरा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जेसू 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 जेसू. Psalm 34:4 हांव सर्वेश्वरा सोदता. तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांत निवारता. सो बायबल आमी भायर काडया. कोणाकडे बायबल आसा, तुम्ही घरा आसात, बायबल उक्ते करा. Psalm 34:4 हे उतर या घडये क्लेम करया. या घडये क्लेम कर. हे उतर क्लेम करया. हर एक आमचे आकांत त्या सोम्याच्या हातान समर्पण देऊन. Psalm 34:4 तुमचो बायबल उक्ते करया. हे उतर सांगता म्हणून 5 फावटी क्लेम कर मागया. आमच्या हर एका आकांतान धांवन तो जेसू सुटका दिता. तो जेजू सुटका दिता. ताचे उतर सांगता. ताचे उतर सांगता. त्या देखून हे उतर क्लेम कर मागया. Psalm 34:4 सर्वेश्वराक हांव सोदता. तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. सांग्या, सर्वेश्वराक हांव सोदता. तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. सर्वेश्वराक
हांव सोदता तो म्हाका जाप दिता सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता सर्वेस्पराक हांव सोदता तो म्हाका जाप दिता सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता सर्वेस्पराक हांव सोदता तो म्हाका जाप दिता सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो निवारता सर्वेस्पराक हांव सोदता तो म्हाका जाप दिता सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता हर एक आमचे आकांत सुम्याच्या हातान भेटून दिवया कितले जाणां वर्सां कोर्टाचे केस सोडूनच आसा एक फावटी विन जाल्ल्या परी जाता परतून ते केस लूज जाते वेते आसा फैल जाते येते आसा आज विशेष हर एक सिच्युएशन सुम्याच्या समर्पण दिवया हर एक कोर्टाची केस हर एक विजाची केस हर एक फायनान्शियलची सगळी केस सुम्याच्या हातान समर्पण दिवया या आकांतान आमकां भायर काडूंक शकता तो एकलोच तो जावन आसा जेजू तो जावन आसा जेजू आज या आकांतांत आसतना त्या सुम्याक आमी उलो मारया तो आमकां या समस्यांतल्यान भायर काडटा ताचे उतर करे ताचे उतर आमकां ताचे उतरच आमच्या समस्यांक जाप दिता कित्याक ताचे उतर जीव आसा परत एक फावटी साम 34:4 सांगाता म्हणून क्लेम कर मागया तुमचो बायबल उक्ते करया साम 34:4 उक्ते कर सांगाता म्हणून वाचया सर्वेस्पराक हांव सोदता तो म्हाका जाप दिता सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता सर्वेस्पराक हांव सोदता तो म्हाका जाप दिता सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता सर्वेस्पराक हांव सोदता तो म्हाका जाप दिता सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता दोनी हात आमचे वयर बारया आनी विशेष मागया कितले जाणां या कोर्टाच्या केसीन विजाच्या केसींत कोणाचे विजा कट जाल्या कोणाची विजा एक्सपायर जाल्या कोणाची फायलां मिसिंग आसात कोणाचे काम गेला सुमार जाग्यांनी इंटरव्यू दिला सीवी केल्यात कितें जाप मेळटत ना वाट उक्ते जातात ना Isaiah 45:2 हांव तुमचे मुखलान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो हांव काशांच्या दाराची पोट करतलो आनी लोंबड्याचे आडंबे मोडून उडयतलो म्हणटा देवाचे उतर तरी हातोय रुबान या घडये सगळे आडंबे मोडून उडयतले सुम्याक सुती कर्ण या घडये मागया कितली जाणां असलेच समस्यांनी आसात त्या हर एकल्या या घडये सुरखा मेळच्या पासून सुती कर मागया हालेलुया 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 जेजू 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 शिरा बरा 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 कितले जण या युट्यूबाचेर या मागणं ऐकून असतात विशेष तांकां समयाच्या समर्पण दिवया घडये जो मागणं ऐकून समर्पण दिवया हर एकल्याचे समयाचे आशीर्वाद
देवाने जोडची आशीर्वाद आंबो करची भुरगी हरियक जाऊच्या बसत देवान Deuteronomy 28 विशेष क्लेम कर माग्या विशेष माग्या या घडीये हरियक आशीर्वाद जोड घेऊनच्या बसत माग्या आशीर्वाद जोड घेऊनच्या बसत माग्या आशीर्वाद जोडची भुरगी जाऊच्या बसत माग्या या घडी विशेष Deuteronomy 28:3-6 येऊ तर क्लेम करताना विशेष आमच्या कुटुंबाचे आमच्या घराण्याचे आमच्या भुरग्यांचे ही आशीर्वादा देवोन येऊ दे म्हणून सांगत म्हणून येऊ तर 5 पटी क्लेम करूया Deuteronomy 28:3-6 आशीर्वादी जातलोय तो शहर आशीर्वादी जातलोय तो गावात आशीर्वादी जातलोय तुझे कुडीचे फळ तुझे शेतातले पीक तुझ्या गरु वस्त्राची वस्त्र तुझ्या येणाची बकरा पिला आशीर्वादी जातलोय तुझे दाले आणि तुझे पीठ मळपाचे आयदान आशीर्वादी तो भीतर सतना आशीर्वादी तो बाहेर सतना Deuteronomy 28:3-6 आशीर्वादी जातलोय तो शहर आशीर्वादी जातलोय तो गावात आशीर्वादी जातलोय तुझे कुडीचे फळ तुझ्या शेतातले पीक तुझ्या गरु वस्त्राची वस्त्र तुझ्या हिणाची बकरा पिला आशीर्वादी जातले तुझे दाले आणि तुझे पीठ मळपाचे आयदान आशीर्वादी तू भीतर सतना आशीर्वादी तू बाहेर सतना Deuteronomy 28:3-6 आशीर्वादी जातलोय तू शहरात आशीर्वादी जातलोय तू गावात आशीर्वादी जातले तुझे कुडीचे फळ तुझ्या शेतातले पीक तुझ्या गरु वस्त्राची वस्त्र तुझ्या हिणाची बकरा पिला आशीर्वादी जातले तुझे दाले आणि तुझे पीठ मळपाचे आयदान आशीर्वादी तू भीतर सतना आशीर्वादी तू बाहेर सतना Deuteronomy 28:3-6 आशीर्वादी जातलोय तू शहरात आशीर्वादी जातलोय तू गावात आशीर्वादी जातले तुझे कुडीचे फळ तुझ्या शेतातले पीक तुझ्या गरु वस्त्राची वस्त्र तुझ्या हिणाची बकरा पिला आशीर्वादी जातले तुझे दाले आणि तुझे पीठ मळपाचे आयदान आशीर्वादी तू भीतर सतना आशीर्वादी तू भीतर सतना Deuteronomy 28:3-6 आशीर्वादी जातलोय तू शहरात आशीर्वादी जातलोय तू गावात आशीर्वादी जातले तुझे कुडीचे फळ तुझ्या शेतातले पीक तुझ्या गरु वस्त्राची वस्त्र तुझ्या हिणाची बकरा पिला आशीर्वादी जातले तुझे दाले आणि तुझे पीठ मळपाचे आयदान आशीर्वादी तू भीतर सतना आशीर्वादी तू भीतर सतना नमान मरिये कृपेन बरले सुमे तुझे सवयासा स्त्रिया भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसू नमान मरिये कृपेन बरले सुमे तुझे सवयासा स्त्रिया भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसू नमान मरिये कृपेन बरले सुमे तुझे सवयासा स्त्रिया भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसू Psalm 57:2 महोन्न देवाक हांव उलो मारता म्हाका बरें केल्ल्या देवाक हांव उलो मारता आज विशेष सुम्याच्या हातात समर्पण दिन मागया कितले जाणां पिडेस्तां आमच्या मध्ये आसात त्या हरियका पिडेस्तांक सुम्या आपोड आणि गुण करून मागया विशेष कितली कॅन्सर पेशंट्स आसात तांकां सुम्याचे समर्पण दिवया आमच्या मध्ये बहीण आसा लिनाबाई विशेष तिचे पाय मस्त घाई तिका दुःख सोसूंक जायना विशेष ते घाई जेजूच्या नावान जेजूच्या घायावरवी तिचे घाई गुण जावन दी आयजाया 53:5 देवा जेजूच्या घायावरवी तुझे घाई कम्प्लिटली गुण जावन दी त्या घायान तावन बुदाक देवून येवचे कम्प्लिटली स्टॉप जावन दी तुझ्या गायाच्या शिरांनी आजचे ते सगळे इन्फेक्शन जेजूच्या नावान गुण जावन दी जेजूच्या नावान गुण जावन दी कितले जाणां विंगड पिड्यान संपडल्यांत आयसीयू सिरियस आसात हॉस्पिटलांत जावंक पुरो सर्जरी आसा डॉक्टरान जायना म्हणला कितले जाणां पाटेच्या कणाचे दुखो कितले जाणांक स्पायनल कॉर्ड सर्जरी जाल्या आज कितले जाणांक कॅन्सर स्प्रेड जाला लास्ट स्टेज म्हणला डॉक्टर विशेष सुम्याच्या हातान भेटवून दिवन मागया समर्पण दिवन मागया कितले जाणांक एलर्जी आसा खातीची पिडा आसा जावंक पुरो PCOD समस्या आसात विशेष सुम्याच्या हातान भेटवून दिवया लिव्हराचे प्रॉब्लेम आसा गाल ब्लॅडराचे प्रॉब्लेम आसा दोळ्यांची सर्जरी केल्ली समाज जावना विशेष सुम्याच्या हातान समर्पण दिवया मेडिसिन
रिॲक्शन जाते असा विशेष समर्पण देऊन माग्या. आज जेजूच्या घयावरवी बोलायकी देव नियोदी, बोलायकी वाळून नियोदी, हर एका पिढे संचेर बोलायकी देव नियोदी. जेजूच्या बहु पवित्र आणि बळवंत नावानं कितले जण याली पिढे मागून असतात ती पिढेक गुण कच सकट अनुभव कर दे या घडीये. जेजूच्या पवित्र आणि बळवंत नावान मागता. आमेन, आमेन, आमेन. Psalm 6:4 परतून ये सर्वेश्वरा मुझो जीवनिवा तुझ्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. Psalm 6:4 परतून ये सर्वेश्वरा मुझो जीवनिवा तुझ्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. Psalm 6:4 परतून ये सर्वेश्वरा मुझो जीवनिवा तुझ्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. Psalm 6:4 परतून ये सर्वेश्वरा जीवनिवा तुझ्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. Psalm 6:4 परतून ये सर्वेश्वरा मुझो जीवनिवा तुझ्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. नमान मरिये कृपेन बदले समुद्र सुबह स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. देवाचे मये अमोपियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले समुद्र सुबह स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. देवाचे मये अमोपियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले समुद्र सुबह स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. देवाचे मये अमोपियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. ये घडी बोर आमच्या दोन्ही हातोर बारिया या संसारातल्या हर एका पिढे विशेष याला कितले जण पिढे असतात विशेष समर्पण देऊन याकडे स्तुतीकरण माग्या. राईट पायाच्या सकैल गांठी लागी पाटल्या साईडीन दुःख असा कोणा व्यक्ती जेजू याकडे आपडते असा याकडे स्तुतीकरण माग कम्प्लिटली कितले जण विंगड पिढे संपडल्यान ऍसिडिटीचे प्रॉब्लेम असा कितले जणांक जावं पुरो गाल ब्लडाचे समस्या या अपेंडिक्सचे समस्या असतात समर्पण देऊन मागे याकडे सोम्या प्रत्येकांच्या जाग्यार तुमका पिडा असा त्या जाग्यार हात लाया या घडये कोणाक घाय असा त्या जाग्यार घायाचेर कुरीस सोडया कुरीस घालो गुरसाचा गुद घालया. जेजूच्या अमोलेक रक्तान त्या जाग्यार गुण कचे सकत वळण येऊ दे. हालेलुया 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 हालेलुया. रिया शिरा बरा दिबरा शिरा बरा बरा दिबरा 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 हालेलुया हालेलुया लेफ्ट पायाच्या खैल्या साईडीक उलपल्ल्यापर्यंत थंयसर घाय आसा जेजू याकडे आपण गुण करतेसा. हालेलुया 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 हालेलुया. रिया शरा बरा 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 दिबरा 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 हालेलुया हालेलुया Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Arkant रथदलारामे दिंबियर पड्या कोणाकी लेफ्ट पायाच्या खोटीकडे वयर बॅक साइडीन थंयसर कितें गाय जाल्ल्या परी आसा एक उलोवप आसा थंयसर जेजू त्या व्यक्तीक कापण आसा तो उलोवप जेजू गुण करते आसा. या क्रेच्या कणान मागया समर्पण दिवन एक आमच्यो गरजो कोण युट्यूबर आसात तुमचे कितें कितें मागोवंक आसा तुमचे कितें पिटिशन आसात या घडये घालया पिटिशन बॉक्सान घालया या चॅट बॉक्सान घालया तुमचे कितें पिटिशन आसात
एका पेटिशनापासून मागे घडी तुमच्या भुरग्यांपासून मागूंक सांग तुमच्या कुटुंबात कोण अडिक्ट आसत समर्पण दिन मागे घडी जेजू एकल्याच्या मागणं ऐकता जेजू आमकां कोणाय केसन घालना जेरामाया 33:3 म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जाप दिता म्हणलो सुमी आज हांवें आनी तुवें ताका उलो मारतना तो खंडी जावन जाप दिता आमचो भावार्थ इम्पॉर्टंट आमी खंयच्या भावार्थान मागता ते इम्पॉर्टंट जेन्ना मेव जेजूक उलो मारूंक लागलो हर एकल्याने ताका सांगलें वगोस राव कुर्डो बर्तिमेव वगोस रावना कुर्डो बर्तिमेव आनीक जोरान बोव मारूंक लागलो जेन्ना जेजून ताका आपयलें तुका कितें जाय म्हूण विचारलें कुर्डो बर्तिमेव म्हणालो म्हाका पळोवंक जाय जेजू म्हणालो तुज्या भावार्था प्रमाणे तुका जावं तुज्या भावार्था प्रमाणे बार्तिमेवाचो भावार्थ आशिल्लो जेजून गुण केल्यार हांव गुण जाता म्हणलो त्या भावार्थान तो गुण जालो त्या भावार्थान ताणें भलायकी जण घेतली आज तो जेजू आमचे मुखार आसा आमचो भावार्थ कितें सांगता आमचो भावार्थ कितलो गुण आसा त्या गुण भावार्थाक जेजू सांगता तुज्या भावार्था वरवीं जावं दी तुज्या भावार्था वरवीं तुवें पातयल्ल्या पर्यंत जावं दी तुज्या पातयणे प्रमाणे तुज्या भावार्था प्रमाणे जावं दी आज म्हजो आनी तुजो भावार्थ गुण कर मागया विशेष तरान समर्पण दिन मागया लीना म्हणल्या भयणीक भुरग्यांच्या देण्यापासून पाकून आसा ज्योती आनी नेल्सन आनी कितले जाण भुरग्यांच्या देण्यापासून मागून आसा समर्पण दिवया डेरिलाची सासूमाय गँग्रीन जाला सर्जरी आसा म्हणून डॉक्टरान विशेष समर्पण दिवया हेनरी मेलरॉय अल्गर लविटा अनूप कितले जण काम नासतना आसात सोम्याच्या समर्पण दिवया एका भयणीची युकेची विजीट विजा अप्रूव्ह जावच्या पासत सारा म्हणले भयण डिप्रेशनांत सुटका मेळच्या पासत केविन आनी रिमा भुरग्यांच्या देण्या पासत सँड्रा म्हणल्या भयणीक समर्पण सँड्रा पायस ह्या भयणीक समर्पण दिन मागया क्लारा आळवा ह्या भयणीक समर्पण दिवया कॅल्विन मार्टिन ह्या भुरग्याच्या कंप्लीट रिकवरी पासत याकडे मागया कंप्लीटली आपलं त्याच्या मताच्या किस्सा 5 लक्ष पर्यंत कुठे हरिये कशे त्याचे ब्रेन सिस्टम सगळे नर्व सिस्टम सगळे जेसूच्या अमल एकता नितळ जाऊ दे सिनेला म्हणल्या भुरग्याक समर्पण दिवया मॅक्स म्हणल्या भावाक विशेष पवित्र आत्म्याचे स्पर्श जावच्या पासत मागया कितले जण कुटुंबात समस्या आसा कुटुंबात कष्ट दोगतोनी विशेष समर्पण दिवया कितले जण काजऱ्या जिवितान कष्ट दोगतोनी बघून आसात एक भयण काजर जावन 7 वर्ष जाली कठीण ताच्या गोवाच्या कुटुंबात टॉर्चर दोत दिवचे पासत विशेष समर्पण दिवया एझेकिएल 36:27 हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो तेव्हा म्हज्या कायद्या फर्मान चडशे करता म्हजो आज्ञा तुमी पाळीशे करतलो आज विशेष तसो आत्मो तांकां चलोवन तांकां परिवर्तन करून दी मागया विशेष कितले ना भुरग्यां पासत मागून आसात विंगड समस्या भुरग्यांचे भुरगे सांगिल्लें आयकनात भुरगे एडिक्ट जाल्यात भुरग्यांच्या फुडारा पासून मागून आसात कितले भुरगीं ह्या दिसांनी एग्जाम बरोवन आसात तांकां सुम्याच्या तान भेटोवन दिवया आनी मागया
समर्पण दिवस विशेष आज कोण बर्थडेस अॅनिव्हर्सरी सेलिब्रेट करण्यासाठी आज फर्स्ट टाइम या मगने ऐकत असत तांकां समर्पण दिवया. आज कितले जण गावा गेल्यात या मागण्या जॉईन जाऊना तांकां सोम्याच्या तान भेटून दिवया. मागे विशेष रान आमच्या अख्खी पवित्रसभा आमचो बोबगेम बापसाहेब सगळ्या बिस्पांक काढला याजक भावन धर्मणी सगळ्या लायकांक सोम्याच्या तान समर्पण दिवया. ही सगळी मागण्या जमत क्रिस्तराची मागण्या जमत फादर अँटन लोपेस मार्गरेट बाय आणि सगळे कोर टीम सोम्याच्या तान समर्पण दिवन मागया. KNSC फादर जॉय मॅथ्यू ब्रदर आबी आणि सगळे टीम सोम्याच्या तान समर्पण दिवया. आयचे संजय सोलंकसचे सगळे पेंटेकोस्ट नाईट विजील सोम्याच्या तान भेटून दिवया. फादर बिजू कुशीच सोम्याच्या तान भेटून दिवया. समर्पण दिवया. आमकां कितले जण सुवार्ता प्रकट करना आसात थंय रिट्रीट सेंटर आसात. ब्रदर प्रकाशाची मागण्या समज ब्रदर प्रकाश विशेष सोम्याच्या तान भेटून दिवया. ब्रदर साजीद थॉमस आणि कितले ब्रदर साजीद जोसेफ आणि कितले प्रिचर्स आमकां प्रीच देवाचे उत्तर दिते आसात. आनी एका दिसा कालच्या दिसा आमकां देवाचे उत्तर दिले. मँगलोर सर्व्हिस टिमाचे चेअरमॅन ब्रदर केविन तांचे सगळे मिनिस्ट्री जेस्सी बाय ब्रदर फ्रांसिस लोबो सिस्टर सेलिन कुटिन्नो ब्रदर एलियास ब्रदर जयानंद ब्रदर दीपक कुमार हर एकल्या सोम्याच्या तान भेटून दिवन मागया. सोम्या तांकां पवित्र आत्मा आणि बळवंतरा चलन व्हरून दिवन मागया. कितल्या कुटुंबांनी कन्फ्युजन आसा आर्ग्युमेंट चालू आसात झगडे चालून आसा भाऊ बहिणी मध्ये समाधान ना कितेंय मिसअंडरस्टँडिंग जाला सगळे सोम्याच्या तान भेटून दिवया. समर्पण दिवया. विशेष रान एक बहीण त्याच्या भुरग्यांनी वाईट एडिक्शन आता भायर येवच्या पासून मागून आसा सोम्याच्या तान भेटून दिवया. कितली भुरगीं गल्फात तावन ताचे मुखल्या शिकपाक गांवाक येते आसात. गांवाक गेल्ल्या कडेन तांचे फूड तांकां जमन आसतना जावंक पुरो ते सीक पडटे आसात. विशेष तरा सोम्याच्या तान भेटून दिवया. ह्या कडे विशेष तरान मागया. ताणी सेवचे हर एक खाण जेजूच्या अमोले रक्तान नितळ जाल्ले जावं दी. कितेंच तांणी घेवचे खाण कितेंच तांकां बाधक करना जावं दिवं. विशेष तरान सगळ्या गरजो सोम्याच्या तान समर्पण दिवन सांगाता म्हणून येऊ तर 5 कोटी रिपीट करया. साम 18:28 सर्वेस्परातून मुजो दिवो मुजो देव मुझ्या काळोखात उजवाड पंकयता. साम 18:28 मुजो दिवो मुझ्या उजवाड पंकयता. साम 18:28 मुजो दिवो मुजो देव मुझ्या काळोखात उजवाड पंकयता. साम 18:28 सर्वेस्परातून मुजो दिवो मुजो देव मुझ्या काळोखात उजवाड पंकयता. 18:28 सर्वेस्परा नमान मरिये कृपेन भरले सुमध्य सुबह सस्त्रियाम तू सदैव सदैव तुझ्या कुशचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सुमध्य सुबह सस्त्रियाम तू सदैव सदैव तुझ्या कुशचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सुमध्य सुबह सस्त्रियाम तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. तुम्ही आता समर्पित तुम्ही रैना जियाना जानिक विजय डेरिल हेलेन कैस्लिनो मार्गरेट विस्टर मिल्बर्न हेनरी मारिया फेराओ हिल्डा मेरी जेस्सी लीना डी सूजा लीना बास लिडविन वलेरियन सोनल ऑर्डन लेनोन लेनविन लॉरेंस पैट्सी फर्नांडिस रिना डी सूजा रीटा डी सूजा
Randa, Ronki, Lenvik, hallelujah. देवा या हरिया का तुझा बरिया Hallelujah, समर्पित hallelujah, देवा hallelujah, दिव्या hallelujah, आणि hallelujah, रोहनी तुझ्या hallelujah. समर्पित देवा Hallelujah, देवा hallelujah, तुझ्या hallelujah, समर्पित hallelujah, विशेष hallelujah, राल hallelujah, दिव्या hallelujah, तुझ्या hallelujah. समर्पित देवा Hallelujah, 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 सिरिल hallelujah, लोगो देवा hallelujah, hallelujah. अनिल सविता ग्लोरिया Hallelujah, देवा या hallelujah, हरिया का तुझा बरिया hallelujah, hallelujah, YouTube च्या hallelujah, याकडे किती जण मत नाही करत सर आसपटोली hallelujah, किती जण मत नाही करत hallelujah, हर hallelujah, एक आशीर्वाद कर hallelujah, कृपेन भर बेसवाने भर आशीर्वादाने hallelujah, hallelujah, वरन hallelujah, मनके hallelujah. आमेन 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 नमान Hallelujah, मरिये hallelujah, hallelujah. कृपेन भरले समुद्र सव्यासा स्त्रियां तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू Gen Maria देवाचे मये आम्हा प्रियांका देवनदीकर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आधी तसा होता आणि सदा सर्वदा आमेन. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आज संजेर आम्ही कळल्याप्रमाणे आम्हादी एक अर्जंत पवित्र आत्म्याचे पेंटेकोस्ट नाईट विजिल असा केला तुम्ही सगळे कितले जण कुवेट आसात सगळे या नाईट विजिलाक जॉईन जाया आणि तसेच कोण कुवेट नात या नाईट विजिला बसत मागा तसेच कालच्या दिसा रात सांजेर ब्रदर दीपक कुमारान प्रेज अँड वर्शिप चाललेले आणि वर्ड ऑफ गॉड दिले ब्रदर केविनानं टॉक युट्यूबर असा तुम्ही ऐका आणि हेरान तुम्ही शेअर करा तुम्ही कोणी आमचे चॅनल सबस्क्राईब करू ना सबस्क्राईब करा आणि हेरान तुम्ही शेअर करा नोटिफिकेशन बेल आयकॉन प्रेस करा तर आमचे हर एका दिवसाच्या मागण्या तुम्ही इन केस युट्यूबाचे मिस जाल्यार तुम्ही झूमाचेर मिस जाल्यार तुम्ही युट्यूबाचेर तुम्ही आयका येत तसेच फाल्यां सकाळी सक्रामेताचे आराधना आसा विशेष रान तुम्ही नोट करून घ्या हेरांक तुम्ही सांगा 7 वरां फाल्यां 7 वरांक आसतलें इंडियाचो टाइम 9:30 वरां एक्झॅक्ट 9:30 वरांक आसतलें ओके ते तुमकां हर एकला दिस आशिर्वादांनी बेसावांनी आणि कृपेन भरून दी प्रेज द लॉर्ड गॉड ब्लेस यू